Kakutkara deva, kakut korunda koi, bokon walea deva, gunyau pusunuroi, patka cekotun, makani tolotukor, rebantolo karmaka, nirmol korundor, moso gunyau korot, aisa olkundgeta, Sodans moche patok, moche मुखार ठेवता. आयज आमी मागणें करुया फ्रांसिस झेवियर क्रास्टो हाच्या आत्म्या पासत. तेच परी मागुया सालुझिनो डी सिल्वा आनी ताच्या फामिलीच्या बरे भलायके खातीर. तेच परी मागुया होली क्रॉस कम्युनिटी चांबेलेल्या मेंबरां पासत मागणें करूंक सांगतात. होली क्रॉस कम्युनिटी बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. मंगळबा भणीनो, हे पवित्र रितीन फावते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. कालसांतान दूख दोतेड्यांक बोगसणे दिवच्या तुका बापान धाडला. सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर, तूं बाक्यांक आपोवंक गायनाय. क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर. आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर. सोडपदवीदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवं. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या दयाळ बापा, तुजे पवित्र सोबेक सोदां काल तुजे काकुतीन सांबाळ. मनीस इतलो ओस्कोत की तुजे विणें तो पडटा. देखून तूंच आमकां वायटा विघ्नांतली निवार आनी तारुणाचे वाटेन चलूंक आमकां आदार दी. या आमी मागतांव आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी. तो तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आयसायास प्रवाद्याच्या पुस्तकावेले वाचो. सोदामाच्या राजकारभार्यानो, सर्वेस्पराचें उतर आयकात. गोमोराच्या लोकांनो, देवाचे समृद्धीक कान दियात. दुवात तुमकां नितोळ जायात. म्हज्या दोळ्या मुखावेलें तुमचें खोटेपण पयस काडात. आनीक वायट करूं नाकात. बरें करूंक शिकात. न्यायनीत राखूंक वावरात. कुश्टवतेल्यांक आदार दियात. अनाथ भुरग्यांक राखात. विधवांक सांबाळात. येयात उलोवन पळोवया म्हणटा सर्वेस्पर. जरी तुमचीं पातकां तांबडी लाल, तर बर्फावरी धवी फूल जातोलीं तीं. जरी तीं तांबडें भिरण कशीं, तरी कापसावरी जातोलीं धवीं. हांव सांगतां तें आयकूनची तुमकां खुशी आसत जाल्यार ह्या देसांतलो बऱ्यो वस्तू तुमी खावंक पावतल्यात. पूण वायटूच करूंक रावशात तर तोर्सात तुमकां गिरास्तोली. सर्वेस्पर आपले तोंडी हें सांगता. देवाचें उतर हें. जाबाब. प्रमाणीक मनशाक देवाची सोडवण दाखयतलो. आनी एक फावट. प्रमाणीक मनशाक देवाची सोडवण दाखयतलो. तुज्या यत्नांनी कसलीच चूक म्हाका मेळ्ळो ना. तुजे ओंबी सदांच आसात म्हजे मुखार. तुज्या घरांतलो आनीक पाडो लेगून हांव मागचो ना. तुज्या हिणांतले बोकडेय बी म्हाका नाकात. जाबाब. प्रमाणीक मनशाक देवाची सोडवण दाखयतलो. म्हज्यो आज्ञा उचारूंक तुका कशें फुटवता आनी परत परत मोसो करात तुज्या ओंटाचेर कित्याक? तूं तर म्हजे समृद्धीची करताय बेपरवा आनी म्हजीं उतरां वाऱ्यार वचूंक दिताय. जाबाब. प्रमाणीक मनशाक देवाची सोडवण दाखयतलो.
तुमची सगळी पातकां जाडून उडोयात आनी तुमचे एक नवें काळीज आनी एक नवें मन घोळात. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. माथेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. लोकां आनी आपल्या शिसां फुडें उलोवन जेजून मुळे मोइसेसाच्या आसनाचेर दोन शास्त्री आनी फारिसेव बसल्यात. म्हणटूच ते तुमकां सांगतात तितलेंय तुमी करात आनी पाळात, पूण तांच्या कर्तुबा प्रमाणे तुमी चलूं नाकात, कित्याक ते हेरांक सांगतात तें आपुणूच करिनात. जोड आनी तोळू नजो तसलीं ओची ते बांदतात आनी हेरांच्या भुसांचेर घालतात, पूण तीं उबारूंक आपलें बोट लेगून लायतशे ना. मनशांक दाखोवंक सगल्यो आपल्यो करण्यो करतात देखून मंत्रां पत्रांचीं पोदोरां रूण रूण करीत आसात आनी आपल्या आंगवस्त्रांचे गोंडे लांब लांब करून भोंवतात. जेवणाक पयल्यो सुवातो, देवास्थानांनी पयले वयले जागे, तिंट्यार आपणाक लोकांक सालाम करप आनी आपणाक गुरू म्हूण घेवप हीच तांची आस रूच. पूण तुमकां हेरांनी गुरू म्हणून पाचारूंक म्हूण तुमी आशेव नाकात, कित्याक तुमचो गुरू एकलोच आनी तुमी सगळीं भाव भयण. संवसारान कोणाकूच तुमचो बाप म्हणूं नाकात, कित्याक तुमचो बाप एकलोच आनी तो स्वर्गार आसा. आनी तुम आपणाक गुरू म्हणून घेवं नाकात, कित्याक क्रिस्त एकलोच तुमचो गुरू. तुमचे भितरलो कोण व्हड तो तुमचो सेवक जावचो. आपणाकूच उंच काडटा ताका देव खाला उडयतलो आनी आपुणूच खालतो जाता ताका देव उंच काडटलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपान आयसायास आमकां देवाचें उतर उगडापें कोत्ता. देव म्हणटा, खोटेपण पयस करात, आनीक वायट करी नाकात, बरें करात, कोश्टवतेल्यांक आदार दियात, अनाथांक राखात, विधवांक सांबाळात. हें केल्यार आयसाया प्रवादी सांगता आमकां बऱ्यो बऱ्यो वस्तू देवा कडसून मेळटल्यो. आनी जेजू आमकां शुभ वर्तमानान सांगता, कोण मनीस व्हड जावंक सोदता तो सेवक जावचो, खालत्यांक देव उंच काडटलो. बरेपणान आनी खालतेपणान चलोवंक देवाची कृपा मागुया. आमेन. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान ओंडो भेटयता पृथ्वीन दिला, मनशा वावरान केला तो सातलो जिविताचो उंडो. सासना सासनांक, सासना सासनांक, सासना सासनांक देवाक सोय सोय. सासना सासनांक, सासना सासनांक, सासना सासनांक देवाक सोय सोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान दाखसरो भेटयता दाखवालीन दिला, मनशा वावरान केला तो सातलो आत्मीक पिवोन. सासना सासनांक, सासना सासनांक, सासना सासनांक देवाक सोय सोय. सासना सासनांक, सासना सासनांक, सासना सासनांक देवाक सोय सोय.
म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सोडपोत बेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. दयाळ बापा, ह्या बलिदाना वरवीं प्रसन्न जावन तूं आमकां पवित्र कर. संवसारीक खोटेपणांतली आमकां धुवन काड आनी हे पास पुर्वेच्या समयार सर्गीची देणी घेवंक आमकां पावय. ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं आमचीं काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोडपोत वेदारा आनी सासणाच्या देवा, सरकारी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. नवी करूंक आमची मनां, शुद्ध करूंक आमची काळजां, फावो करताय आमकां तुज्या भुरग्यांक तुज्या हो नवो काळ सोडवणेचो. आमचे वंडावण्यो दोमावून तुजी चाकरी करूंक निरोलोबी काळजान भरताय तूं आमकां नव्या बळान. सरतेल्या वस्तूंक फावो तें म्हणून दिवन सोरनांत तसल्या वस्तूंचेर दवरूंक आमची काळजां बापायच्या मोगान शिकयताय तूं आमकां. देखून सगळ्या देवदूतां भक्तां सांगाती तुजी स्तुती करून निरंतरी दिनवाशी काळजान आमी गायता. Povit, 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 dolbaranzo सर्वेस्पर तूं. स्वर्गानी संसार बरला तुझ्या वैभवान. उंसर्गी तुका सोय सोय. उंसर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सोय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सोय. उंसर्गी तुका सोय सोय. उंसर्गी तुका सोय सोय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोड. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इनेणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कोश्ट मरून सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही मोची कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेचपरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी अंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकाचे बोगसोणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक कोरात. Mawatazo good porgotuya, Jesu melo, Jesu chivon sara, Jesu novian yetolo. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास कोत्ता आनी अजिविताचो उंडो आनी ईश्वरपणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेपतेले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या वागेवंत बापा, ऑस्वल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. सर्वेस्परा तुज्या चाकरा फ्रांसीस झेवियर क्रास्टो आनी होली क्रॉस कम्युनिटीच्या मेलेल्या मेंबरांची काकूट कर. तांकां
तुवें आपोवन व्हेली, जशी पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बराबर ती मेलीन, तसोच तांचे बराबर ती पुनर्जीवन जावं. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर, तांकां तुजे इश्टापुतीन मेल्ल्या सोमेस्तां तुजे पोरसोलीत मुखामोल पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, भाग्यवन जुसे तिच्या पोती सांगाता, भाग्यवन धरून दिता आनी काली तुका मनवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावोंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ठाई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पोतवेदार बापा, सोर वंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सोरबोंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन दीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताल्लेन पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोरबोंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवांशान उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणान. सोमया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदतांक वळय तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे परमणे तिका तूं शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सोज येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. सोमयाची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमकां शांती दी. आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतल्यांक सासणाचें जिवीत मेळूं. सोमया जेजू क्रिस्ता, तुजी कूड आनी रोगोत आमी सेवूंक वेता. ती आमचे जोडटी आनी खास हाडिना जावं, पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सोमया, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेजू, तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजें सोबें घेवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळजान आनी ओत्म्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव. तुजे सोरशिलो पयस जावंक केदींच निर्मी नाका. सोमया जेजू, ये तूं ये म्हज्या काळजांत रावोंक ये. देवाच्या पवित्र मंदिरान सर्वेस्पराची वांकणी कोरात. देवाचे पदवीन बांदलेले मळो पळोवन
सर्वेस्पराची वाखाणणी कोरात, देवाची व्हडली वर्ती कोर्तुवानी हाडून सर्वेस्पराची वाखाणणी कोरात, देवाच्या पवित्र मंदिरान सर्वेस्पराची वाखाणणी कोरात. सोडपोतवेदारा आनी काकुतकारा देवा, तुजो मोग सगळे रचणीक आनी सगळ्या जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणे तूं दोयनाय. ही पिडा पसरल्या ती थांबूंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें करता. हे पिडींत आसलेली बरी जावं आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें करता. हे पिडींत आसलेल्यांचो सांबाळ करतात. आमकां ओत्मीकताय फावो जावंक आमी मागता. हे प्रार्थना आमी करता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. प्रार्थुया. कणवाडे बापा, तुज्या जेवणान तुवें आमकां दादोशी केल्याय, ताचे वरवीं आमकां निरंतरी तुजो आदार दी आनी आमचें जिवीत अदीक खरेपणी क्रिस्ती भक्तीचें जिवीत जायशें कोर. ह्या आमी मागता आमच्या सोम्या जेजूचे नांवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. सोडपोतवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. जेजू नाका म्हाका ग्रेस्काय, जेजू काणगे सोगली बडाय, तुंच जेजू तुंच म्हाका जाय, तुंच जेजू तुंच म्हाका जाय. जेजू नाका म्हाका वडवी, जेजू काणगे सोगली पदवी, तुंच जेजू तुंच म्हाका जाय, तुंच जेजू तुंच म्हाका जाय. मोगाळ भाव भयणीनो, देवान आमकां बरी सांज आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव वतो. आमेन.